सुरवातेक आमी गीत गावया. आय 3 देवा सोडलो हांव पयस गेला. आय 3. देवा सोडलो हांव पयस गेला. आतां दोरी लागीं सोरता. प्रितीच्या भाव भयणीनो सगल्यांक तुमकां ह्या नोवेनांत येवकार आनी आयज खेरीत भाशेन इतिहासा म्हाजी देवाक भेटयल्यांत एलरिया पिरीस बोरी भलायकी देवा लागीं मागता. एलिस्टो आनी मानिरा पिरीस बोरी भलायकी देवा लागीं मागता. डेलरिच जॉर्ज एग्जामीक आपले सक्सेस मागता. डियालेंता जॉर्ज आपल्याचे इतिहासा देवा मुखार दवरता. ग्रांटींग ऑफ द PR तेच भाशेन दिनवासूच्या मोनान इतिहासा भेटता. जॉन आनी क्लेटा फेर्नांडीस आनी फामील. दिनवासूच्या मोनान नोवेन भेटयता जेनेट आनी जो फेर्नांडीस. दिनवासूच्या मोनान आनी बरे भलायकी पासून मागता नेविल लुईस आनी फामील. आनी आयज खेरीत भाशेन आमचेच घोराचे आमच्या सेंटराचे इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप हाचो वांगडी बॉनी आनी ताची घोरकान सारिता मोन्सेराट आपलो लोग्नाचो दीस समोर उरता. तांचे पासत आमी देवा लागीं खतखत्यान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भोवनी भावानो, लग्नाच्या करार जेजू उदेशी देवान आमकां घडोवन दिला. एक दादलो आनी एक बायल आपणाक देवान दिलोलें आपोवणें स्विकारून लग्नाच्या संस्कारा जोडटात. एकामेकाचो मोरो मोरयान मोग कोत्तली आनी एकामेकाक मोरो पासून विस्वाशी रावतली म्हूण देवा मुखार भास दिवन एक करार ती उस्तापतात. जेजूचो कुरीस देवान आमचे कडेन केलोल्या नव्या कराराचो रूपकार आनी कुना लग्नाचो करार जिवंक खुरीस आमकां शिकयता आनी गोटाय दिता. आमच्या लग्न जालोल्या भावा भयणांनी लग्नीक जिवीत जियेतना कुर्साचेर नदर मारूंक शिकून म्हूण मागून आयज हो विशय आमी घेतला. कुर्साचेर नदर मारुया, लग्नीक कोराक जिवुया. ही कृपा आमकां दी म्हूण ह्या पवित्र मिसा बलिदानांत आयज आमी मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी ह्या नोवेनांत वांटो घेता तेन्ना हे नोवेनाचो विशय ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या मुखार दवरला. कुर्साचेर नदर मारुया, लग्नीक कोरार जिवुया. आमी सगलीं एके फामिलींत जल्मता, फामिलींत आमचें जिवीत सारता आनी फामिलींतूच आमी मरता. रिजेशानो, जेन्ना आमी नोवेनांत वांटो घेता आमचे फामिली पासत आमी मागुया. खेरीत भाशेन जीं नवी गोरोबाक जोडूंक नवी तरणाटी तयार जाता तांचे पासत आमी मागुया. आनी कल्पना जेन्ना आमी मनांत दवरता तेन्ना आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारया. लग्नीक जिवीत, लग्नीक कडेक आपोवणें हांवें घडी देवाचें
जायते पावटी बरे भाशेन घोडेक स्विकारूंक ना. लोग्नीक जिवितांत घोडेक हांवें देवाक जाय ते भाशेन मानता ते भाशेन घोडेक हांवें तें जिवीत जिवंक ना. ते आनी दुसऱ्या वायटाची दूख धरुया आनी देवाचें बोगसणें मागुया. सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदां सांकवार मोरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची कासकी ते सावा देवा मुखार आमी दवरुया. आनी नोवेनांत केरीत भाशेन वांटो घेतात कॅथलीक ऑफिसर्स ऑफ एज्युकेशन तांचे पासत आमी मागुया. आपलो वावर जेन्ना ते कोत्तात तेन्ना देवाचें बोळ आनी देवाची कृपा तांकां आमी मागुया. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय त्यो कोरण्यो तूंच आमच्या मनांत घाल आनी त्यो फुडें व्हरूंक आमकां आदार दी. हे परी सगळ्यो आमच्यो कोरण्यो सदांच तुजे तावन सुरू जावं आनी तुजेच वरवीं शेवटाक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दमदमीत परमळाचें देणें आनी योद्न कसो आपणाचेंच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्याक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो सोडवणार आनी मस्तक, तशेंच घोव आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगटांत खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच
तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. उदकाचें स्नान दिवन आनी सोबत उचारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली. आपणा मुखार ती वैभवी खोत वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पवित्र आनी निश्कळंक जावचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग करतात तसो पोतिनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपले पोतिनीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं. ह्या गुटाक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटच तुमचे मदल्या जण एकल्यान आपलो मोग करता तसो आपले पोतिनीचो करचो आनी पोतिनीन आपल्या पोतीक मान दिवचो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. म्हणुया. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सर्वेस्पराची भक्ती करतात तीं सदां ताच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफोळ दाकांचे वाली परी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनांतावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस्त जाल्ल्या जेरुसाल्यांत तुज्या नात्रां पंटरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपूर्णायेक पावला. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिजेव जेजूशी आयले आनी ताका कोसाक लावंक ताणें विचारलें, कसल्याय कारणाक लागून गोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येत? ताणें असो जबाब दिलो, औरंबाक तावन रोचणारांक तांकां दादलो आनी बायल केल्ली. आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासो दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिणीक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातलीं.
अशें तुमी वाचूंक ना. म्हणटोच ती आतां दोगांनूय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां त्या मनशान दोशी करूं न्हय. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वखाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय कुर्साचेर नदर मारून लोग्नीक करार जिवंक आमकां आपयता. आनी जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता, हांव जशें म्हणटालो सुरवातेक, जोरूय आमी आसांव जाल्यार ह्या लग्नाच्या साक्रामेंता उदेशी आमी आसांव. जोरूय आमचें जिवीत सुरू जाता जाल्यार ह्या लग्नाच्या साक्रामेंता उदेशी हें जिवीत सुरू जाता. एके फामिलींत आमी जल्मता, जियेता आनी फामिलींतलींच आमी ह्या संवसाराक आदिवस करता. तुज्या भाव भयणीनो, हो विशय केरीत भाशेन लोग्नीक जिविताचेर नदर मारूंक नियाळ करूंक आमकां आपयता. त्या पासत दोग भोक्तिवंत मनशांची खबर हांव तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. लुइंगी बेल्त्रामे आनीक मारिया कॉर्सिनी ही इटालियन गोरकार आनी गोरकान. आनी ही जावन आसात पयलीं मॅरीड कापल हो काजारी तांकां पोवीस सोबा भोक्तिवंत म्हूण पाचारता. आनी कोणें पाचारली काय? पाप साहेब, आदलो पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो 2001 वर्सा 21 ऑक्टोबर 21 ऑक्टोबर ह्या दिसाक तांकां भोक्तिवंत म्हणून पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो तांकां पाचारता. कित्या पासत? कितें केलें काय तांणी? जायत्यो व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू केल्यो, मिलाग्री केल्यो ना. जेन्ना पाप साहेबान तांकां भोक्तिवंत म्हणून पाचारली, पाप साहेबान हीं उतरां म्हणलीं: ऑर्डिनरी लायफ लिव्ड एज इन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वे. ऑर्डिनरी लायफ लिव्ड इन एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वे. तुज्या इश्टानो, सादी मनशां, आमचेच भाशेन मनशां मिलाग्री करूंक ना, व्हडली विजमितां करूंक ना, पूण आपलें सादें जिवीत एक बरे भाशेन देवाक मानता ते भाशेन ती जियेली. ऑर्डिनरी लायफ लिव्ड इन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वे. दोगूय लुइंगी आनी मारिया हांकां 4 भुरगीं. लुइंगी जावन आसलो एक आदवोगाद, लॉयर, आनी मारिया जावन आसले प्रोफेसर. आनी तांकां लोग्नीक जिवीत बरोबर 45 इयर्स 40 आनी 5 वर्सां तांकां मेळ्ळें. आनी ह्या तांच्या जिवितांत कशे भाशेन ती देवाक मानता ते भाशेन जियेलीं काय? दर दिसा मिसाचे बेटेन ती वांटो घेताली. दर दिसाक आपले रोजार, तेर्साचे मागणे, देवाचें उतर, हे वस्तू सगळे बरे भाशेन ती पाळटाली. आनी एक केरीत म्हत्वाची वस्त ती कोत्तात. हांव तुमकां सांगतलो 4 तांकां भुरगीं. जेन्ना 4थें भुरगें तांकां जल्मोचें आसता तेन्ना दोतोर सांगतात दोगांयकूय की तुमी अबॉर्शन करूंक पडटलें. जोरी अबॉर्शन करिना जाल्यार मारियाय सोंपतलें आनी भुरगेंय सोंपतलें. पुरुशान दोगूय भावाटाची मनशां लुइंगी आनी मारिया ती चिंततात आमी अबॉर्शन करचें ना आनी देवाचेर विस्वास दवरून आपलें जिवीत ती फुडें व्हरता. आनी 4थें भुरगें देवाचे कृपेन बरे भाशेन कोणाकूच कांयच जायनासतना तांकां जाता. आनी 4 भुरग्यांतलीं 3 भुरगीं रिलिजियस लायफ वो देवाक आपलें जिवीत ती भेटयतात. प्रियश्टानो, एक सादें जिवीत पूण देवाक मानता ते भाशेन ती जियेली आनी भोक्तिवंत म्हणून पोवीस सोबेन तांकां पाचारली. लोग्नीक जिविताक देवान तांकां आपोवणें दिलें आनी लोग्नीक जिवितांत देवाक ती विस्वाशी रावन ताणें आमकां दाखयली. प्रियश्टानो, आयज जेन्ना आमी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता, कशे भाशेन हो गोराबो लुइंगी आनी मारियाचो गोराबो कशे भाशेन एक देवाक मानता ते भाशेन जिवीत जियेता तें आमी पळयलां, ताचेर आमी नदर मारल्या. आनी फुडें म्हणटात जेन्ना वर्ल्ड वॉर 2 विश्व झूज दुसरें जेन्ना चलतालें, लुइंगी आनी मारियाच्या इतालियाच्या घरांत खंय तांकां जे कोण जुदेव भाव भयण आसलीं, जीं कोण धांवतालीं, आपलो जीव सांबाळूंक सोदतालीं, कित्याक तांच्या जिवाक एके भाशेन भंय आसलो, मार आसलो, कित्याक नाझी वो जर्मन तांचेर आक्रमण करताले, तेन्ना ही दोगूय लुइंगी आनी मारिया असल्या जुदेवांक
आपल्या घरांत आसरो दिताले. हे भाशेन ते एक बरी कातोल, हे भाशेन एक बरें देवाक मानता तसलें जिवी जीव ती वावरली. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारया. आयच्या पयलें वाचप भाग्यून पावलूची चीट एफेसकारांक बरयल्या. आनी हांगासर तो कितें म्हणपाक सोदता काय भाग्यून पावलू तांकां सांगता गोरकार आनी गोरकान दोगूय एकामेकाक एके भाशेन मानान रेस्पेदान जिवंक गरज. आनी कोणा भाशेन देवाक मानता ते भाशेन. मागीर भाग्यून पावलू सांगतलो गोरकारांक आपले गोरकानीचो मोग करूंक कशे भाशेन जेजून फिरगोज मातेचो मोग केलो ते भाशेन मोग करूंक भाग्यून पावलू तांकां हुस्कायता. आनी फुडें म्हणटलो गोरकानीन आपल्या गोरकाराक बरे भाशेन घेवं आनी देवाक मानता ते भाशेन ताणें आपलें लोग्नीक जिवीत जिवं. आनी निमाणें भाग्यून पावलू तांकां ही भाशेन सांगूंक सोदता हो एक लिगल कॉन्ट्रॅक्ट न्हू. काजार म्हणल्यार एक लिगल कॉन्ट्रॅक्ट न्हू, पूण काजार जावन आसा एक स्पिरिच्युअल कॉन्ट्रॅक्ट, एक ओत्मीक वावर, एक ओत्मीक एकचार एका दादल्याचो आनी एके अस्तुरेचो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जोरी तर आमी नदर मारीत तुज्या न्हू जेजू जेन्ना ताका प्रोश्ट मांडटात फारिजेव तांकां सांगूंक सोदता. आनी जेजू तांकां एके भाशेन म्हणटा दादल्याक आनी अस्तोरेक देव जोडटा. दादल्याक आनी अस्तोरेक देव जोडटा आनी त्या पासत कोणेच आपूण सापरात जावपाक जायना. कित्याक जें जोडलां तें देवान आनी मनशाक हाचेर कसलोच होक ना. आनी ह्या शुभ वर्तमानान जेजू हेंवूय सांगता की इट इज नॉट एन सोशल कन्वेन्शन. जायतीं जाणां आमी आयलीं, जायतीं जाणां भेटलीं, बरे भाशेन हो समोरलो आनी सोंपलें आनी कोबार हो सोशल कन्वेन्शन न्हू म्हणून जेजू सांगता. पूण जेजू सांगपाक सोदता इट इज एन सेक्रेट इन्स्टिट्यूटेड मॅरेज बाय गॉड. जें देवान घडलोलें तें एक जावन आसा सेक्रेट पवित्र आनी त्या पासत तें एक सोशल गॅदरींग न्हूय, हो सोशल कन्वेन्शन न्हूय, आमकां जाय म्हणून न्हूय, पूण देवाक जाय म्हणून हें सगलें लोग्नीक जिवीत आमकां देव दिता. न्हू आयच्या दिसाक जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नदर मारता खुर्साचेर नदर मारून लोग्नीक कोरार जिवया. आमचें तुमचें काजारी जिवीत गोडेक जायते पावटी गोडेक जोड जाता, जायते पावटी गोडेक एक खुरीस कसो म्हणून आमी घेता. गोडेक सारकें गोडेक सारकें न्हूय. थोड्यांक गोडेक बरें जिवीत मेळटा, थोड्या गोडेक तितलें बरें जिवीत मेळना. थोड्यांक गोडेक चिंतलोलें तेच भाशेन सगलें जाता, थोड्यांच्या गोडेक ते भाशेन जायना. पयलें बरें चलतालें आतां गोडेक चलना, वो आदीं बरें चलूंक ना आतां गोडेक चलता. हे भाशेन वयर सोकला काजारी जिवितांत लोग्नी जिवितांत घडटा. त्या पासून म्हजो जबाब ह्या लोग्नीक जिवितांत कितें आसूंक जाय काय? एक काजारी दादलो, एक काजारी अस्तोरी, एक गोरकार, एक गोरकान कशी म्हजो जबाब ह्या लोग्नीक जिवितांत कितें आसूंक जाता काय विशेशण? कुरीस पयलीं सुवातेर कुरीस आमी उगडास दवरया. कुरीस एका लोग्नीक गोराब्याक, एका गोरकाराक, एक गोरकानी आपली कुरपा फावो करता. जेन्ना म्हजो खोल विस्वास जेजूच्या कुर्साचेर तेन्ना आपली कुरपा हो कुरीस आमकां दिता. दुसरे सुवातेर आमी पळोवंक जाता जेजून आपल्या जिवितांत जेन्ना कुरीस आयलो ताणें हो कुरीस केन्नाच सोडूंक ना. त्या कुर्साक ताणें आपणायलो, कुरीस ताणें खांदार घेतलो, वाट चडलो, कालवाराची वाट चडलो आनी त्याच कुर्सार ताका खिळायलो. तुज्या अशें न्हू जायते पावटी घोडेक म्हजो गोरकार एक म्हाका कुरीस, घोडेक म्हजी गोरकार म्हाका एक कुरीस, घोडेक जायते वस्तूक लागून, घोडेक अविस्वाशीपण, घोडेक कसलें वायट घोडेक फामिलींत आयलां, घोडेक गोरकार घोडेक पियेता, घोडेक गोरकांनी घोडेक आनी दुसरी सूय आसा, घोडेक गॅमलिंगाक घोडेक पडल्या, जायत्यो असल्यो जायत्यो वस्तू चलतात. पूण आयज जेजू आमकां सांगूंक सोदता जेन्ना जेजूच्या जिवितांत कुरीस आयलो तेन्ना जेजून कुरीस सोडूंक ना. त्या पासत म्हजे घोडेक जिविताचो कुरीस, घोडेक म्हजी गोरकान, घोडेक म्हजो गोरकार हांव सोडटलो काय
जे देवान बांदलां ताचेर हांव म्हजी हुकुमशाय चलोवन तें तोडटलो काय? आनी तिसरे सुवातेर आमचो नियाळ जावं दी. आमची लोग्नीक संस्कारणी हो काजाराचो साक्रामेंत जाता तो फिरगोजेन मिसाचें बलिदान चलता तेन्ना कित्याक आसत काय? व्हंकल आनी न्हवऱ्या उगडास करपाक आल्तारार जें कितें घडलां तें जावन आसा जेजूचें कोश्ट आनी जेजूचे त्याग आमचे पासत. एके भाशेन आल्तार आमकां दाखयता कशे भाशेन जेजून आपलो खुरी सुकल्लो, कशे भाशेन जेजू कश्टवलो, कशे भाशेन जेजून त्याग केले आमची सोडवण करपाक. त्या पासत जेन्ना काजारी जिवितांत असल्यो वस्तू वायट घोडेक येता, उत्सामोळां येता, घोडेक तुफानां येता, घोडेक आख्खेंच काजारी जिवीत घोडेक काळोखाचें जालां अशें दिसता तेन्ना आमकां उगडास करूं. जेन्ना हांवें बासावणी दिल्ली जेजू मुखार, आल्तार मुखार दिल्ली आनी आल्तार आमकां जेजूच्या कोश्टाचो, जेजूच्या त्यागाचो, जेजूच्या खुर्साचो आमकां उगडास करता. आनी जशें बरेंपण आमी लोग्नीक जिवितांत आपणायता तेच भाशेन घोडेक वायट येता, वयर सकल जाता तेंवूय हांवें आपणावंक गरज म्हणून हो आल्तार आमकां सांगता. जसो जेजून आपलो खुरीस उखल्लो तेच भाशेन हें लोग्नीक जिवीत मानून घेवन तें उखलून व्हरूंक आमकां आपोवणें कोता. प्रिय लोग्नीक जिवितांत खुर्साचेर नदर मारूंक आमकां जीव आपयता तेन्ना हो नियाळ सोंपयता तेन्ना एक कोट सांगता आनी सोंपयता. इट टेक्स टू पीपल टू गेट मॅरीड. इट टेक्स टू पीपल टू गेट मॅरीड, बट इट टेक्स 3 people to stay married. It takes 2 people to get married, but it takes 3 people to stay married. आनी हो तिसरो मनीस जावन आसा जेजू आनी ताचो खुरीस. हो तिसरो मनीस जावन आसा जेजू आनी ताचो खुरीस. जे लोग्नीक जिवितांतलें बरेंपण जशें आमी आपणायता तेच भाशेन पिडेंत, वायटांत, कोश्टांत हेंवूय आमी आपणावंक जिवंक जेजूच्याच खुर्साचेर नदर मारून आमचें लोग्नीक जिवीत आमी फुडें व्हरूंक सगल्यांक बोवाळ कृपा ह्या नोवेनांतल्यान आमी मागुया. सगलीं आमी विरावया आनी आमच्यो गरजो मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. लग्नाचो करार. लग्नाचो करार जेजूच्या खुर्साचेर नदर मारून जिवंक पवित्र सभेच्या वडिलांनी आमच्या कुटुंबाक परतून परतून उगडास करून म्हूण आनी जे कुटुंबांनी मोग उणो जाला थंय नव्यान तो उत्पन्न जावन म्हूण बापा लागीं मागुया. खुर्साचेर आपणाकूच विसरून जेजून आमचो मोग केलो. असलो मोग आमच्या कुटुंबांनी दिसून येवंक म्हूण आमी आपस्वार्थी न्हय पूण निस्वार्थी मोग जिवन आमचें कुटुंब अखंड कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जायत्या गो बायलां मोदें अविश्वासीपणाक लागून, दुबावाक लागून ओ दुसऱ्या कारणाक लागून
फुटी पडल्यात. भुरग्यांचें जिवीतूय बारादीक जालां. असल्या कुटुंबाक जेजूचे खुर्सार नोदोर मारूंक शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट जी आमची तरणाटी लग्नाचो संस्कार जोडूंक तयारी करतात तांकां कृपा दी म्हूण पवित्र सभेचे नेम कायदे प्रमाणे लग्नीक संस्कार जोडूंक तांकां उजवाड दी म्हूण आनी आपले कुटुंब भायले वस्तूंचेर न्हय पूण नीज मोगाचेर बांदून हाडूंक तांकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट सर्वेस्परा देवा, तुझे मुखार ही मागणी दवरल्या ती दोयन मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी गीत गावया C43 वेदीचेर उंड्या सवे C43. वेदीचेर उंड्या सवे आमची काळजां दवरता. सूख आनी दूख सोरांक गेले, जेजू तुका भेटोयता. सूख आनी दूख सोरांक गेले, जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या देंब्या वरी आमकां तुज्या देरोकता. खुर्साचेर तुजे पोरी, जेजू मनशा तारोना. खुर्साचेर तुजे पोरी, जेजू मनशा तारोना. मोच्या भावा भयणीनो, मोच्यान तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुजे पवित वेदीचेर भेटोवंक आमी हाडल्यात त्या ध्यानाचेर प्रसन्न जावन तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां बोगसोणें लाभूं आनी तुज्या नांवाक मोहिमा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परात हाय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारां सासनाचे देवा, सोर काळ्यां सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या उपासा वरवीं आमी तुका दिन वासूंक तुजी खुशी जाली. हाचे वरवीं आमचे पातकी गौर दोमावंक आनी आमकांच उणें करूंक दुबळ्या धाकट्यांक जेवण वांटूंक तुज्या उदारपणाची देख घेवंक आमी पावतले. देखून मेजूंक जायना तितलें देवदूतां सांगाती एका ताळ्यान तुजे मोहिमेची स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उत्सुकी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सुकी. सर्वेस्परा कोरोस तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. गोश्ट मोरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासून ते आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणीक कोराराचें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गूट. संवसाराच्या सोडवणारा तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली, आमची काकळूत कोर. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मोडणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनीक लेयो आमच्या भाग्योन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापा, सिमेव आमच्या आदारी गवळी आनी सगळ्या यादनिकी संस्कारणी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवश्यान गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणाचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन ओंतोल्लेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची काकलूत कर म्हूण मागता. अशें भाग्योन आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन दरदुतान सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगातान ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर्व पदवेदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासना. आमेन. It takes 2 people to get married, but it takes 3 people to stay married. जेजूच्या खुर्साक आमच्या जिविताचो मास करून लोग्नी जिवीत फुडें व्हरूंक सगल्यांक कृपा मागतना ताणें शिकयलें प्रार्थना आमी म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बकोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशन रेखता. तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
तूं जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीत मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत गावया D27 म्हज्या देवा तूं सोर्व बरो. D27.
प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, स्वर्गीच्या देण्याचो आशिर्वाद आमी घेतला. तो आमकां सदांच बोगसण्याची आनी तारुणाची जोर जावं म्हूण आमी खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसूया. आयच्या दिसाची मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्या, तेच भाशेन वाचपां करूंक आदार दितल्या आनी गायनां करूंक आदार दितल्या. आनी सगळी मांडावळ केल्ल्या आमचे IPG मेंबर्स, सिस्टर्स, तुमकां सगल्यांक आमी दिन वाचता. आमच्या नोवेनाचो वेळ सकाळी 7:15 आनी सकाळचे 9:15 वाजता कोंकणी भाशेन नोवेन जातलें आनी सांजे 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. पोरबेच्या दिसाक 6 मिसां आसतलीं. सकाळी 5:30 वाजता, 7 वाजता, 8:30 वाजता आनी 10:15 वाजता मीस आसतली कोंकणी भाशेन. आनी 10:15चे मीस आमचो आदारी बिशप सिमेओ फेर्नांडीस समोरुंतलो, हो मुखेल येजमानपण चलयतलो. आनी सांजे 4 वाजता पोत्तून एक कोंकणी भाशेन मीस आसतलें आनी निमाणे 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें पोरबे दिसा. पेज दिवंक जायत्या भावा भयणांनी तांदूळ हाडून दिल्यात, तुमकां आमी दिन वाचता. आनी दुसरी कोण दिवंक सोदता जाल्यार तुमी दिवंक जाता. आनी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पोरबेच्या दिसाचो देस्पेस करूंक जायत्या जाणांनी आदी फुडेंच आदार दिला. आनी ह्या घोराक, ह्या रितीराच्या घोराक तेच भाशेन पोरबेचो देस्पेस करूंक कोणूय करूंक सोदता, दिवंक सोदता जाल्यार ऑफिसांत तुमी दिवंक जाता. कोणूय मिसां बरोवंक सोदता, मिसां दिवपाक सोदता, पोत्तून ऑफिसांत तुमी बरोवंक जाता. आमच्या ऑफिसांत रिलिजियस आर्टिकल्स, धर्मीक वस्तू मेळटात, जावं कुरीस, जावं दुसरी पायनलां, जावं कोंतां, जावं दुसरे बुक्स. तुमी ते विक्रेक जाय जाल्यार घेवपाक जाता. मीस सोंपल्या उपरांत आमच्या भायर कॅन्टीन आसा. खावपाच्यो वस्तू वो चाव वो सॉफ्ट ड्रिंक थंयसर मेळटा. कोणाकूय जाय घेवपाक जाय जाल्यार ते विक्रेक तुमी घेवच्यो. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या कुर्साक मागणे. पवित्र कुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मोन्नाच्या पोलोंगा, तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कळाचें थारोण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणे पातक्याचें. देवसाराच्या गुलामपणांतलीं आमकां काडून जोडलीं आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायची सासणाच्या सुखाची. कुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कुशी आसा जाय ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो कोट्यो वणटावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची कुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करूं. तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या गुरसाच्या आदारान फुडें सरता मोग करूं म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्याचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासल्याचो. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्याचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोदचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच कुरीस. मोगाळा जेजू,
हेच तें तुज्या कुर्साचें देवसांव. कुर्साचो मोग मानून घेता. पवित्र कुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचेर बळ जोडून आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत वेले. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूं आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन राव. देवाची खोशये प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळप आसूं अशें जावं.